तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. 3 गुरजांचे सायबणीच्या 5व्या नोयनांत आमी आसाव. हातूंत आमी भुक्तीपणांत वांटो घेवया. आमी तेर्साचें मागणें सुरू करुया. पवित्र कुर्साचे कुरेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन. सोत मानता देवाक सोरपोरवेदात बापाक स्वर्गार आनी प्रितुमेच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या बोरवीन गोरवीन सांबावलो. आंकवार मरेन ताणें जल्मलो. पोंच पिलाता काल ताणें कोण सोंसले. ताका कुर्सार सोडलो. तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेलेल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवोवन जालो. स्वर्गार चोडलो. सोरपोरवेदात देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. तुवें तांच्या जिव्यांनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सोबेक भक्तांचो एकतार पातकाचें बक्षणें कुडीचें जिवणपण ससनाचें जिवीत आमेन. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बुकोस आनी आमकां तायलेंत पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमन मरे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पोर्ट तुजें ताय आसा. वस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पोर्ट तुजें ताय आसा. वस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पोर्ट तुजें ताय आसा. वस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. बेचोवया दुखीचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर स्वामी जेजू ख्रिस्त जेस्मायेच्या मोळ्यांत मागणें करतना आमच्या पदका पासत रगत हुमेलो. देवाचें उतर. तेन्ना जेजू तांचे बरोबर जेत्समानी मोळ्यांत गेलो आनी ताणें शिसांक म्हणलें, हो थंय वचून हांवें मागणें करीसोर तुमी हांगा बसात. आनी पेद्रूक आनी जेबेदेवाच्या दोगा पुतांक ताणें आपल्या बरोबर व्हेले. तेन्ना तो तळमळूंक आनी मिडमिडूंक लागलो. तेन्ना ताणें तांकां म्हणलें, खंतीन बरोवन म्हजो जीव मरणाचे तोणीर पावला. तुमी हांगा रावात आनी म्हजे सांगाती जागरण करात. आनी मातसो फुडें वचून तो पडलो आनी अशें मागणें करूंक लागलो, बापा म्हज्या जाता जाल्यार म्हजे वेलें हें पात्र पयस वचूं दी. तरी पूण म्हाका जाय तशें न्हय, तुका जाय तशें जावं दी. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बुगोस आनी आमकां ताळणेन पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोर तुजें ताय आसा. उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगेंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोर तुजें ताय आसा. उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगेंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोर तुजें ताय आसा. उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगेंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोर तुजें ताय आसा. उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगेंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोर तुजें ताय आसा. उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगेंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोर तुजें ताय आसा.
उस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगीन ती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा. उस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगीन ती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा. उस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगीन ती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा. उस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगीन ती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा. उस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगीन ती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हजे जेजू बोगोस आमची पातकां निवार आमकां एमकोडांतल्या उज्यांतली परगतोरीन कश्टातल्या आत्म्यांक सरकार वर भोव करून चड गरज आसतल्यांक. दुसरो मिस्तेर पिलाताच्या राज आंगणान सोम जेजू क्रिस्ताक एका खांब्याक बांदलो आनी ताचेर जडवण मारले. देवाचें उतर. अशें उलोवन नव्यान जुदेवान सरचें भायर वचून तांकां म्हणलें, म्हाका ताचो कसलोच गुन्यांव मेळ्ळो ना, पूण पास्काच्या समयार हांवें एकल्याक सुटका दिल्ली तुमकां जाय. तांणी परत बोब मारून म्हणलें, हाका सोडी नाका पूण बाराबासाक. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून जेरमोद मारूंक लायलें. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांक जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायलेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. वस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. वस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. वस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. वस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. वस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. वस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. वस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. वस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. वस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. वस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. हो म्हज्या जेजू बोगोस आमची पातकां निवार आमकां एमकोडांतल्या उज्यांतली परगतोरीन कश्टावतल्या आत्म्यांक सरकार वर भोव करून चड गरज आसतल्यांक. तिसरो मिस्तेर स्वामी जेजू क्रिस्ताच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट घातलो. देवाचें उतर. सैनिकांनी कांट्याचो एक मुकुट विणलो
आनी ताच्या भुजांचेर एक जांबळें आवरण उडयलें. ते ताचेशी येवन म्हणटाले, नोमान जुदेवांच्या राजा, आनी ताचेर थापटां मारताले. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशीं आमची पथकां बगूस, आनी आमकां ताळणेन पळोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे ताय आसा, उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगीन ती मरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे ताय आसा, उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगीन ती मरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे ताय आसा, उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगीन ती मरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे ताय आसा, उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगीन ती मरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे ताय आसा, उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगीन ती मरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे ताय आसा, उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगीन ती मरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे ताय आसा, उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगीन ती मरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे ताय आसा, उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगीन ती मरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे ताय आसा, उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगीन ती मरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे ताय आसा, उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगीन ती मरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मुइमो बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. म्हज्या जेजू बोगोस आमची पदकां आनी वाराम कायम कोणांतल्या उज्यांतली परगतोरीन कश्टावतल्या आत्म्यांक सरकार बो करून चड गरज आसतल्यांक. चवथो मिस्तेर. स्वामी जेजू क्रिस्त आपल्या खांदार बारादीक खुरीस घेवन कालवाराचो दोंगर चडटा. देवाचें उतर. जेजूक खुर्सार मारूंक पिलातान ताका तांचे आदीन केलो. तेन्ना तांणी जेजूक आपल्या ताब्यांत घेतलो आनी तो आपलो खुरीस घेवन कट्टो म्हणलोल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोता. थंय ताका आनी ताचे बरोबर आनीक दोगांक तांणी खुर्सार मारले. जेजूक मोदें आनी त्या दोगांक ताचे एके कुशीक. आमच्या बाप्पा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूं दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट तुजे ताय आसा, अस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट तुजे ताय आसा, अस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट तुजे ताय आसा, अस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट तुजे ताय आसा, अस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे ताई आसा अस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू भाग्यंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे ताई आसा अस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू भाग्यंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे ताई आसा अस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू भाग्यंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे ताई आसा अस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू भाग्यंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे ताई आसा अस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू भाग्यंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे ताई आसा अस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू भाग्यंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदां सदां काळ आमेन. हो म्हज्या जेजू बोगोस आमची पातकां आनी वाराम कायम कोड्यांतल्या उज्यांतली पोरगोतोरीन कश्टावतल्या आत्म्यांक सरकार बोर बो करून चड गरज आसतल्या. पांचवो मिस्तेर स्वामी जेजू क्रिस्ताक दोगा चरां मदें सगळे सभे माजार आनी आंकवार मेळच्या दिश्टे मुखार खुर्सार खेळायलो. देवाचें उतर. सुमार 2 पार जाल्लो आनी तिसऱ्या पारा पोरयान सगळ्या देशांचेर काळोख पडलो. सुर्या पालवलो आनी देव मंदिरांतल्या गाभाऱ्याचो पड्डो मोदेकोत दोशी फांटलो आनी व्हडल्यान आड्डून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र आसा. तुजें राज आमकां येवन तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जा. आनी आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेस पोर तुजे ताय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बेगीन ती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेस पोर तुजे ताय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बेगीन ती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेस पोर तुजे ताय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बेगीन ती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेस पोर तुजे ताय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बेगीन ती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेस पोर तुजे ताय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बेगीन ती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेस पोर तुजे ताय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बेगीन ती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेस पोर तुजे ताय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बेगीन ती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेस पोर तुजे ताय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बेगीन ती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेस पोर तुजे ताय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बेगीन ती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेस पोर तुजे ताय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बेगीन ती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मुयमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमची पातकां आनी वाराम कायम कोड्यांतल्या उज्यांतली
परगतोरीन कशावतल्या आत्म्यांक सरकार वर भोव करून चड गरज आसतल्या. नमन राणी काकुतीचे माई तुझ गे आमचें जिवीत अमृतानी बरवसो. आमी परदेशी वेशी बालकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या कोणान सुस्कार सोडून रुदन करून माई तुका प्रार्थना. आमचे दोळ्या शरातिनी तुजी काकुतीची नदर घाल. तू कोण बळे आनी मोगाल तुलो पंकवार मरे. ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूज जेजू आमकां दाखय. बेगीन देवाचे माये आमचे कत्माक जेजून बसयला ते आमकां पावसांच्या. बाप साहेबाच्या संकल्पा पासत आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तायलेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यंती मरे देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. सुरवातेक आमी गीत घेवया A8. देवाची विधी सोरिया वेता खुशाल काय संतोष म्हाका दितोल्या. देवाशी विश्वास सोडून वेता देवाशी वेता तुजो स्वार मुजीर घाल. तू विश्वासी म्हूण कोणोय तुजो स्वार मुजीर घाल. तू विश्वासी म्हूण कोणोय. देवाची विधी सोरिया वेता खुशाल काय संतोष म्हाका दितोल्या. देवाशी विश्वास दवरून वेता देवाशी हांव वेता. प्रसिला फ्रेंसी आणि थॉम्सन अंद्राद मारीची विनंतीन आपणाक भुरग्याचें देणें मागतात. तांकां सुफळ मेळून आमी ह्या मिसांत मागुया. तशेंच लिना लोबो जी देवाची आपणाक देणी मेळ्ळ्यान ती ओळखून मारी वरवीं देवाक दिन वाचतात. आमचे तारवटी भाव सांचे पासत आमी मागत आसा. जायते जाण ते परतून बरी भाशेन पावल्यात. तेवूय बी मारीक आपल्या चडशें आसले आनी राखले आनी सांबाळले देखून मारीक दिन वाचतात. आनी जे आमचे भाव वाटेर आसात भयणां तांकांय सांबाळून हाडूंक आमी ह्या नोवेनांतल्यान मागुया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीं आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बाबा भयणीनो आमी उलयता आनी जितले पावट आमी उलयता तेन्ना आमच्या काळजांत आनी मनांत आसा ती आमी उक्तें करता. आमी मनशां कशीं आमच्या उतरां वरवीं आमी दुसऱ्यांची इंतेसांवां दुसऱ्यांचें मन आमी समजूंक पावता. देवूय बी आमकां आपणा लागीं उलोवंक आपयता. हे तरेन आमच्या काळजांतलें आनी मनांतलें आमी देवाक उक्तें करूंक आनी देवान तें समजूंक जायते पावट आमी हें केलां आनी हाका आमी मागणें म्हटलां. मागण्या वरवींचें आमचें काळीज देवान आयकलें आनी देव आमकां पावलो ही आमची बरेपणां ओळखून देवाक ह्या मिसांतल्यान आमी दिन वाचुया. आनी आमच्या असोक्तायेक लागून जायते पाट घडये आमी देवाचेर पातयेवचे सुवातेर देवा मुखार आमच्यो गरजो घालचे सुवातेर आमी आमचेरूच पातयेवन रावल्या. असल्यो आमच्यो चुकी ओळखून देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसोणें मागुया. हांव पातकी सोरपोतवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध
हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पाच सौभाग्यान सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमया काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोमया काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. भोवरत्या देवा आमच्या मोहिमेवून बापा, पवित्र आत्मा आमच्या काळजांनी देवून येवून आनी आमचे भितर राबून तुजे मोहिमेचे मंदीर तो आमकां करूं. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. धर्मदुतांच्या इतिहासा वेलें वाचो. मिलेत तावन पावलू एफेसाचे पवित्र सभेच्या जाणट्याक आपोवंक धाडले आनी ते पावले तेन्ना ताणें तांकां अशें म्हणलें, आजयेंत हांवें पांय दवरला तेतून तावन हांव तुमचे मदें कसो जियेला तें तुमी जाणात. सगले ल्हानविकायेन आनी सुदैवाच्या आडका नाडका लागून दुखी कोश्टां मदें हांवें सोम्याची सेवा केल्या. तुमकां बऱ्याक पडटा तें करूंक हांव केन्नाच फाटीं सरलो ना. हांवें तुमकां धर्म परगट केला आनी सोबे माजार तशेंच तुमच्या घरांनी तुमकां शिकवण दिल्या. देवाशी परतून येयात आनी आमच्या सोम्या जेजूचेर विस्वास दवरात म्हूण जुदेवांक आनी ग्रीकांक हांवें उलो मारला. आनी आतां पळयात, कोयदी जालोच म्हूण समजून हांव जेरुसल्याक वेतां. थंय म्हाका कितें घडटलें तें हांवूच नकळो, पूण म्हाका बणकोण आनी कोश्ट रावतात म्हूण पवित्र आत्मो सगल्या शारांनी म्हाका कळयत आसा. पूण हांव म्हज्या जिवाची पर्वा करिना, न्हय म्हूण ताका कसलेंच मोल दिना. देवाच्या देण्याच्या शुभ वर्तमानाक साक्षी दिवचे पासत म्हज्या जिविताच्या शेवटाक सोम्या जेजू कडचें घेतिल्लें मुणयारपण शांती पावूं ही एकूच म्हजी आशा. हांवें तुमचे मदें भोवून राज परगटला, तर आतां तुमी सगलीं नव्यान म्हजें तोंड पळोवची नात म्हूण हांव बरो जाणो. देखून आयच्या दिसा सोपूत घेवन तुमकां सांगता, तुम्हा सगल्यांच्या जिवाचो हांव जबाबदार न्हय, कित्याक देवाची आख्खी येवजण तुमकां कोलीत करूंक हांव फाटीं सरूंक ना. देवाचें उतर हें, आमचो जबाब जातलो, प्रितुमेच्या राज्यानो देवाच्या मानाक गायन करात. सगलीं म्हणुया, प्रितुमेच्या राज्यानो देवाच्या मानाक गायन करात. देवा, तुज्या उदार बलेपणाचो तुवें बरोच पावस धाडलोय आनी सुकून करपून गेल्लो तुजो देस तुवें नव्यान सुफळ केलोय. थंय देवा, तुज्या बरेपणान तुज्या गोरिबांक तयार केले, तुजे परजेक बिराड गावले. जबाब, प्रितुमेच्या राज्यानो देवाच्या मानाक गायन करात. दिसान दीस निरंतरी देवाक वाखाणुया. आमची सोडवण करता तो देव आमचो भार आपुणूच उबारता. कसलो देव आमचो, ताच्याच हातान तारण आसा. मरण आनी जिवीत सर्वेस्परा देवाचेच गूट. जबाब, प्रितुमेच्या राज्यानो देवाच्या मानाक गायन करात. उद्गाराक उबी रावया. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. Soy sorvespora,
soy sorvesporak, soy, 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 soy. हांव बापा कडेन मागतलो आनी तो तुमकां आनीक एक शारोती दितलो आनी हो तुमचे सोवे सदां काळ आसतलो. Soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy, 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 soy. Soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy, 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 soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. जुवावा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. आपले दोळे स्वर्गाक लावून जेजून म्हणे, बापा वेळ पावलो, पुतान तुका मोहिमा दिवंक. तुज्या पुताक मोहिमेवंत को. तुवें ताका दिल्ल्या सोमेस्तांक ताणें सासणाचें जिवीत दिवचे खातीर आख्ख्या मनीसकुळाचेर तुवें ताका अधिकार दिलाय. सासणाचें जिवीत हें ताणी तुका एकल्याच खऱ्या देवाक आनी तुवें पाठयलाय ते जेजू क्रिस्ताक ओळखून घेवंक. हांवें तुका पृथ्वीचेर मोहिमा दिली. तुवें म्हाका करूंक दिल्लें काम हांवें शांती पावयलें. आतां बापा संवसार आसचे आदीं तुज्या संगताक जी म्हाका मोहिमा आसली तीच मोहिमेन म्हाका भोग. संवसारांतले काडून तुवें म्हाका दिल्याय त्या मनशांक हांवें तुजें नांव कुडीत केलें. ते तुजे आसले आनी तुवें ते म्हाका दिले आनी तांणी तुजें उतर सांबाळलां. जें सगळें तुवें म्हाका दिलाय तें तुजे कडसून येता म्हूण आतां तांकां कळ्ळें. जें शिकून तुवें म्हाका दिल्याय ती हांवें तांकां दिल्या आनी तांणी ती मानून घेतल्या. आनी हांव तुजेसून आयलां म्हूण तांणी खरीपणी ओळखून घेतला आनी तुवेंच म्हाका पाठयलें म्हूण तांणी स्वत मानला. तांचे पासत हांव मागतां, संवसारा पासत मागिना, पूण तुवें म्हाका दिल्याय तांचे पासत मागता. कित्याक तें तुजें, जें म्हजें तें सगळें तुजें आनी जें तुजें तें सगळें म्हजें. आनी तांचे वरवीं म्हाका मोहिमा मेळ्ळ्या. आनी आतां हांव आनीक संवसारांत ना, पूण ते संवसारांत आसात आनी हांव तुजेशी येता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें बाबा भयणीनो, फाटल्या दिसांनी आमी जेजून निमणे जेवणार जी आपल्या शिसांक शिकोवन दिली ताचेर आमी शिकोवन घेतल्या. आनी काज आमी आनी बकून ह्या दिसांनी जेजूच्या मागण्यांत आमी वांटो घेता. जेत्समानीच्या मोड्यांत जेजू मागणें करतालो तेन्ना कितल्योच वस्तू ताणें बापा लागीं घाल्यो. आनी आज जें कितें आमी आयकलां हातूंतूय बी जेजू आपलें काळीज उगडून आपणा पासत न्ही पूण आमचे पासत, शिसां पासत, जे कोण तांचें उतर आयकून ताचो पाठलाग करतले आसले तांचे पासत मागता. हेतुरीन जेजूचें मनूच आपणाक चिटकून आसलेलें मन न्ही, पूण दुसऱ्यांक पावपाचें, दुसऱ्यांच्या गरजांक आदार करपाचें आनी दुसऱ्यांक खरी कुशालकाय दिवपाचें मन. आनी हाका लागून जेजू शिसां पासत मागता आनी तांकांच तो देवाचे आधीन करता. कित्याक जी मोहिमा देवान ताका दिल्ली हेच मोहिमेन जो तो आतां परतून वेचो आसा हे मोहिमेंत आपल्या शिसांकूय पूर्णपणी वांटो मेळूंक. जें कितें जेजून मागलां तें आमी 2 वळींनी गुंतूं येता. पयलें म्हळ्यार जेजूच्या मागण्यांत जेजू आपणाकूच कसो देवाक समर्पिता आनी देवाच्या एकचारांत आपलें जिवीत पडयता हें आमकां पयलें मेळटा. आनी दुसरें म्हळ्यार हाचो फळ कसो तो आपूण आनी बापूच न्हय पूण हाचो फळ तो दुसऱ्यांचे सेवेंतल्यान दुसऱ्यांक दिता. देखून ताचे सोबे बापा आनी ताचे मदले संबंद दिसतात आनी ताचे आनी पेल्या मदले संबंद उक्ते जातात. भाग्यून पावलो जेजूक मेळ्ळो आनी ताचें जिवीतूच बदल्लें. आज पयलें वाचप जें आमी आयकलां
तेवूय आमी ह्याच 2 उगड्यांनी गुंथूं येता. पावलो जेजूक भेटलो तेन्नातान ताणें आपलें आख्खें जिवितूच जेजू पासून दिलें. आनी तोवूय देवाच्या एकचारान हो आपलो वावर भोगता आनी ह्या वावराची पवित्रताय देवाचे संबोधी पडयता. तेच बरोबर हो वावर आपणेच आपली मोहिमे पासत करप न्हय, पूण ह्या वावरा वरवीं दुसऱ्यांची सेवा करूंक तो आपुणूच सेवक जाता. आनी आज आमी पयले वाचपान आयकलां, हे सेवेंत आपणाक कश्ट सोसूंक पडत, आपणाक बुडकूण फावो जायत, हें सगळें तो जाणू आसलो. आनी तरी पूण तें देवाचें काम देखून ह्या सगळ्यांक तो फुडो करूंक तयार. देवाक मेळप म्हळ्यार बिश्टीच एक चाल पडप न्हय, पूण जिवितांतले खोलायेंतल्यान देवाच्या आसण्याची कुशलकाय भोगोवप आनी हातूंतल्यान गिरेस्त जावप. जेजूचें मागणें असली गिरेस्तकाय सोदूंक आमकां आपयता. समाधान जिविताची खोलायेंतान जावूंक आनी जिविताचे खोलायेंतल्यानूच आमी कुशल आसूं. आयचो दीस देव आमकां असले देण्यान दिता. मारयेच्या 3 वर्सांचे सायबिणीच्या आमी नवेनांनी आसा. मारयेनूय तशेंच केलें. मारयेन आपलें व्हडपण सोदलें ना, पूण आपलें जिवीत सुरवेकूच स्थान एक चाकूण जावन तिणें देवाक भेटयलें आनी मनशाचे सेवे पासत आपलें भुरगें दिलें. आनी तिच्या उदारपणाक लागून मनशाक थारोवन मेळ्ळें आनी मनीस सोडयलोलो जालो. तिचे मजतीन आमकां हे पवित्रतायेंत भितर घे म्हूण आनी हे पवित्रतायेंतल्यानूच आमकां सेवक कर म्हूण आमी मागया. आमी गीत घेवया C14. देणी आमची भेटूंक आवडटा, आमची काळजा तातूंत घालता, आमची मोना तूं करपिता, स्वीकार कर म्हूण प्रार्थना मागता. गोवा उंडो आल्त्राराटा, दाखांचो रोस समर्पिता, आमचे सुख दूख सोरबेटोयता, बांदून घे म्हूण विनोद करता. मोजच्या भावा भयणीनो, हे मोज्यांनी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार प्रमाण म्हाका. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. भो मोगाळ बापा, तुका मानता तसलें जावं दी आमच्या मागण्यांचें आनी बलिदानाचें समर्पण. भक्तीपणी तुजी सेवा करून सुर्गींच्या सुखाक आमी सुगडीन पावूं. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बांदता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक पावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारांनी शासनाच्या देवा, सर्व काड्यांनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जिवोन जावन मरणांतलो तो आपले शिसांक दिश्टी पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन स्वर्गार चडलो. अशी ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासा सगळो संवसार आनी सुर्गीच्या सर्व दलबार निरंतरी परगुट्टात तुजे मुखार. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गीं तुका आसय सय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका आसय, उत्सर्गीं तुका आसय सय. बापा, कोरसून पवित्र
तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सो तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपले शिसांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे बसत समोर खंयची तेच पोरीन जेवण जातोच ताणें काल्च घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खावच नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस्त मनशां बसत तें वारोतलें हे म्हज्या उगड्या साकुरात आमी पयलो उद्गार म्हणून भावार्थाचो गुट परगटुया सुमिया जेजू तुजें मरण आमी समोर उमथा तुजें पुनर्जन्मपण आमी परगटता तुजे येण्याक आमी ओतरेकता बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समोर भिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कोळणी रगत जेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या बागेन बापाक फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ती आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परचडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माई सांगाती बागेन धर्मदुता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदून आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन जेजू आमच्या सुडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थो दीर्घ आमी बरोबर म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भुगोस आनी आमकां ताळयेन पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार दया करून जिवितान सोस्काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशेन ओतरेकता तर आमकां जे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदूतांक म्हळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट का आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सजियता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सव्वें आसूं तुमचे सवें आसूं प्रती मोगान एकामेकाक शांती दिवया
देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सुमियाची जो क्रिस्ता तुजी कुडान येरोगत आमी शेंग वेताव ती आमचेर झुट्टी आनी कास्त आनी नासा पूण तुजेच काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी ओतो जिवो जेसू जो सोगटांक आमकां बापाची मोहिमेंत वांटो दिता आनी एकामेकाची सेवेंत आमकां सपोर्ट करता. हो जेसू आमच्या काळजांत येता ताका शुभ तयार जाल्या ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोवमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरू म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. Moja Deva do sorboro Rotsnar moso doni koro Soglia kolsa nismok tu so ave sodans koro pavo Devoto moka glagda kalis moji to kodido Devoto moka glagda kalis moji to kodido प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, हे संस्कारांत आमी जेजूचे मांस रगत घेतला. ताणें आपल्या उगडासाक हे संस्कार लोलयेचें वण आमी घेवचें म्हूण फरमायला. ह्या पसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रितीमोग वाडो म्हूण कालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताच्या शांतीन क्रिस्ताचे राज परगटूंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. नोवेनाचे मागणे. काकुतीवंत माये, देवा माये, विस्वासान बरोन आमी तुजीं भुरगीं तुज्या पांयाशी येता आनी आमच्यो गरजो तुका उगडाप्यो कोत्ता. 3 गोरजांची सायबीण म्हूण आमच्या पुर्वजांनी तुका सदांच पाचारल्या. पूण आमकां ह्या संवसारांतलें पयण कोत्ताना कितल्योच गरजो आसात. आत्मीक
तश्यो संवसारीक ह्यो सगल्यो गरजो तुका बऱ्यो थाव्यो आसात देखून आमी तुजे लागीं विनंती कोत्ता काकुतीवंत माये आमचेर तुजी दयाळ मायाळ दिश्ट घाल आमच्या गरजांक तूं पा जण एकल्यान आपापल्यो गरजो सायबिणींक सांगच्यो काकुतीवंत माये आमचो भावार्थ बोरवांसो आनी मोग हे 300 गूण आमच्या जिवितांत घट कर हे 300 गूण तुज्या जिवितान एकदमूच पडचळटाले तूं जावन आसली पयली भावार्थी आनी देखून तुज्या पुत्राचेर तुजो विस्वास आसलो आनी ताचें उतर तूं पाळटाली तुज्या पुत्राच्या उतरांचेर तुजो बोरवोसो आसलो आनी देखून ताचेर पातयेवन तूं जियेताली आनी तुज्या पुत्राचो पाटलाव कोत्ताली आनी शेकी तुज्या जिवितांत देवाचो आनी तुज्या पुत्राचो मोग जायतो परजोडलो आनी ह्या देव मोगान तूं सदांच लासताली आनी ह्याच मोगान तूं आतां स्वर्गाचें सूख भोगूंक पावली पेल्याचो मोग करूंक आमकां शिकय तुज्याच पुत्रान आमकां सांगलोलें आसा पेल्याचो मोग कोत्तात तीं देवाचोय मोग कोत्तात अशें तर जेजू तुज्या पुत्राचीं उतरां आमच्या जिवितांत साकार जावं तुजेर विस्वास दवरतल्यांक तूं सदांच पावताय म्हूण आमकां खात्री आसा ह्याच विस्वासान आमी तुज्या फुड्यान दिमी मागता आनी मागलेल्या गरजांक पावतली म्हूण आशेन रावता आमेन 3 गरजांचे सायबिणी आमचे पासून माग नोमान मेरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापयांका ती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या पिडार 3 गरजांचे सायबिणी आमचे पासून माग नोमान मेरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापयांका ती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या 3 गरजांचे सायबिणी आमचे पासून माग नोमान मेरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापयांका ती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या पिडार Noma, Noma, Rani, Kaklutinci, Mai, Tuhuski, Amci Jivit, Umrodali, Viswas. 3 गरजांची सायबिणी ओ तोय तुजी कुरपेदिनी भावार्थ बोरवांसो मुक्त दी बोरमाये सुशी गुणानी ती